like, subscribe and get notified. People of KPM are anguished since the ambulance of the Primary Health Centre KPM is unavailable for the last 4 months. The newly allotted ambulance met with an accident and has remained in the garage for repairs for the past 4 months. Despite the urgency of the situation, it took 3 months just to initiate the process to retrieve the vehicle. आम्ही पळयतात की जे हेल्थ मिनिस्टर आसात विश्वजीत राणे ते कितलेदा व्हडले व्हडले हॉस्पिटलां आसा गोयची गव्हर्नमेंट तितूंत सरप्रायज विजीट दिता आसतना पळयल्याच आसतले तुमी पण तेणी खंय तरी हे जे बारीक हेल्थ सेंटर आसा सांगे केपें सावड्ड्या ह्या बाकीच्या एरियांनी ती खंय तरी विजीट करून तेंची कितें गरजे आसात तांकां कितें जाय कितें ना हेजी बी चवकशी करपाची गरज आसा. आतां पळयात हांव आसा केपें हेल्थ सेंटराक आनी हांगची जी एम्ब्युलन्स आसा ती एम्ब्युलन्स जे कितेंय जालें इमर्जन्सी जाल्यार ती घेवन वचपाची ती 4 म्हयने जाली ती गॅरेजीक आसा अजून पर्यंत सारकी करून ती हाडली ना. आतां पयलीं जे बाप्तीस मास्कारेन्हस म्हणून जे एचओ आसलेले तेंचे टायमार 3 म्हयनी उरली ती गॅरेजीक आसून आतां परत एकदां सुकोर येयल्या ते एचओ आसात तेणी परत एकदा 1 म्हयनो जालो तरी सुद्दां ही एम्ब्युलन्स येना. तर तांकां आमी जेन्ना विचारलें तेणी सांगलां की आपणाक न्यूली जॉइन जाला पूण आनी आपूण ती 15 दीस भितर ती एम्ब्युलन्स हाडटली. पूण आतां मोठे प्रश्न उबे रावतात की 4 म्हयने एम्ब्युलन्स सारकी करपाक गेल्ली एक्सिडेंट जाल्ली म्हणून ती उरली कशी. हेका डिपार्टमेंटाक सांगून सुद्दां ही डिपार्टमेंटान खंय तरी हेजे जे बील जाता हें पास केलें ना कित्याक. The current health officer, Dr. Socorro Quadros, has assured that the ambulance would be brought back within 15 days. Besides, there are 2 other ambulances with PHC KPM, he informed. जी नवीन जी एम्ब्युलन्स आयिल्ली ताका एक्सिडेंट जाल्लो ती एक्सिडेंट कामाक लागून मातशें मेजर काम आशिल्लें ताका एक सायड लागीं ती रिपेराक दिल्ली आसा. हांव विजीट केल्ले आसा त्या मेकॅनिकाक विदीन 15 to 1 month तरी ती गाडी आमचे कडेन येवपाक जाय. आनी एज फार एज आमचे कडेन जो आसा ऑलरेडी आमचे कडेन 2 एम्ब्युलन्स आसा आनी ते सारखे आसा रिपेर बी सारखे केल्यात सिटींग कांय तितून विथ ऑक्सिजन आसा. सो एम्ब्युलन्साचो आतां आमचे कडेन प्रॉब्लेम ना. डिपेंडिंग ऑन द केस सर आमचे कडेन कितें सिरियस आसा आनी वेर वी रिक्वायर्ड एनी अदर सपोर्ट वी कॉल एट 108 एंड गिव. पण आमचे कडेन एम्ब्युलन्स दोन्ही आसा ते वर्किंग कंडिशन आसात विथ ऑक्सिजन कांयच आमचे कडेन एम्ब्युलन्स प्रॉब्लेम ना. ही नवीन आसा ती आमी फॉलोअप केल्ली आसा ती 15 ते 1 म्हयने भितर येवपाक जाय. काम ऑलमोस्ट जाल्लें आसा तेचें. आतां ती तुमी येवचे पयलीं 3 म्हयने पयलीं दिल्ली रिपेरिंगान. येस ती एम्ब्युलन्स 1 म्हयने पयलीं एक्सिडेंट जालें तेन्ना दिल्ली. कित्याक मातसो डिले जाला तो थ्रू द कंपनी द कॉस्ट वॉज द डिफरन्स वॉज दे पण ती आतां रिपेर जाल्ली आसा विदीन 15 ते 1 म्हयन्यान तरी येवंक जाय. आतां पळयलां की कसलेय समज बारीक समज थंडी वचूं जाली इमर्जन्सी कितें आसा जाल्यार 108क रेफर करतात. सगळे आमी एक्सिडेंट ऑर्डर जर आमची एक्यूट सामकी सिरियस केसीस जर आसा एक्सिडेंट जाल्यारच आमी तेजो उपेग करता. आनी रुटीन आमचे सगळे दोन्ही एम्ब्युलन्स ज्यो आमचे कडेन आसात ती आमचे एम्ब्युलन्स मुवमेंट चालू आसा. आतां हार्ट अटॅक बी येयल्यार कितें आहा तितून सोल्युशन. हार्ट अटॅक आमी येयल्यार आमी मेजर करता आनी हार्ट अटॅक जर कन्फर्म जर आसा पयलीं आमी ट्रिटमेंट दितात आनी कार्डियाक एम्ब्युलन्स आमचे कडेन आपयतात आनी एम्ब्युलन्सान धाडटा. केपें आसा कार्डियाक. केपें एम्ब्युलन्स कार्डियाक ना सांगे Adding to the concerns, the area in front of the health center is experiencing severe waterlogging due to clogged and uncleaned gutters. The stagnant water is creating an unhygienic and uncomfortable environment for patients visiting the center, raising serious public health concerns. आतां पळयलां की हॉस्पिटलाच्या मुखार सगळें उदक भरता म्हणून लोकांचे कागाळे आहात आनी लोकांक भितर सुद्दां येवपाक मेळना उदक भरलेल्या कारणान स्पेशली पेशंट तेजे तुमी कितें अशें विचार. आयज आमी सकाळीं जेन्ना वतनाच इन्स्पेक्शन आसा सकाळीं उदक मातशें धरलेलें आसा ते ट्रेन बंद जाल्ली आसा कन्सर्न डिपार्टमेंट कडून ती रिपेर उदक जें भरलां तें हें करपाक प्रयत्न करतात. एम्ब्युलन्स ज्यो गरजेक लोकांच्या सारक्यो गरजेच्यो त्यो वस्तू खंय तरी उरता कश्यो अश्यो रिपेर जायनासतना या सारके जायनासतना कश्यो उरतात. सो हेजेर प्रश्न आसा. तशेंच हे हॉस्पिटलाक पळोवपाक गेले जाल्यार हॉस्पिटलाच्या मुखारल्यान व्हडलो सारको व्हळ व्हांवता गटर सगळी जाम जाल्लें आसा आनी ते सगळे जे पेशंट येतात तांकां खंय तरी भितर सरपाक त्रास जाता जेणे तांकां उदकांतल्यान येवपाक पडटा. सो आमी तेंय बी विचारलें की हें केन्ना सारकें करता. तेणी सांगलां की आपूण ते डिपार्टमेंट आसा ते कळयतलो आनी ते जाता तितले बेगीन सारको करून घेतलो. सो हांगा अशी जी बारीक बारीक हेल्थ सेंटर आसा थंय जे मिनिस्टर आसात विश्वजीत राणे तेणी विजीट करपाची गरज आसा आनी थंय कितें आसा कितें ना हेंय पळोवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.